Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Kidnap करून तिचेर रेप केला. ती जी चली आसा मायनर आसा. सो हो जो एक्यूज आसा तो साग एम्प्लॉय आसा. कालच्यान तो बेपत्ता आशिल्लो आनी त्याच्या घरा कडेन मोपा पुलिसान स्टाफ दवरिल्ले. आयज सकाळी तो घरा आयलो तेन्ना ताका अरेस्ट केला. मजगती दुबाविताचेर खर कारवाय जावची म्हूण थळावे पुलिशेंत पावले. घडोवचें ना, हेच्या फुडें घडोवचें न्हू म्हणून आमी हें केलें. पियान आमकां आतां पियान काय सांगलें, अश्युरन्स दिला तुमकां? हय दिला. पियान सांगलां आमी तेचेर एक्शन घेता म्हणून. राजकीय हें आसा सपोर्ट ना. आतां आमी हांगा येयली तेन्ना आमकां कळ्ळें की ताका अटक केल्ली आसा आनी अशें भुरग्याचेर हे परिणाम अशें जावचें न्हू अशें आमकां दिसता. ज्यो गजाली घडटा ताका आमी जबाबदार आसा. म्हणजे पालक शिक्षक हेंच्यांनी सारकें लक्ष दिवन भुरगीं स्कूल बंद जाल्या उपरांत भुरगीं खंय वयतात कितें वयतात तें पालकांनी लक्ष दिवपाचें, टिचराची लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमकां ह्या 2 दिसांतच घडलो न्हू तो इन्सिडंट जालो आनी त्या पद्दतीन पोलिसांनी कारवाई करून तेचें मेडिकल केलां आनी आज आरोपीकय अटक केला तेंच्यांनी. त्यामुळे हांव आतां पोलिसांनी आमकां योग्य परे आमकां हें केलें की आमी ताका कायद्यान कडक शासन करतले, आमी कोणाच्या दबावाक बळी पडचे ना. जे कितें घडलेलें आहा तेच्यार योग्य कारवाई करपाक हो पी I तशेंच आमचे सगळे समर्थ आहा. आनी हेच्यार आमच्या सरपंचान सांगलें आनी सगळ्यांनी आमच्या एक झेडपीन सांगलें, आमी सगळे जाण जर समाज कोणाचो दबाव जरी समाज आसलो जरी सुद्दां आमकां तर दिसता जे पद्दतीन ताबडतोब अशी कारवाई जाली ते तेच्यार दबाव ना. मजगती आमदार प्रवीण आर्लेकर म्हणटा असले प्रकार खपोवन घेवचे नात. ह्यान फुडें असले प्रकार घडचे न्ही म्हूण खर कारवाय करची म्हूण पुलिसांक सांगला अशें प्रवीण सांगता. ऑलरेडी हांवें पी आयक बी सांगलेलें आसा कितें जाता तितली जी आमची सजा आहा पळय ती ताका मेळोंक जाय. जे आयज आसले हांकां लोक इजी सोडीत जाल्यार हे फुडें आनीक घडटले. ताका लागून असले हेका हांव केन्नाच साथ दिवचो ना. जाता तितले हांव म्हाजे स्ट्रिक्टनस दवरून असले हेका सजा दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. जे पळय आयज खूब वायट दिसता, जे चेडवाक जे तेजे फॅमिलीक जे आयज हें करचें पडटा तांकां न्याय मेळोवंक दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगिलो.